हॅलो गायज, आयज मिनी ब्लॉगाचो डे 61. आयज हांव आहलें घरा कित्याक आयज मातशें म्हाका बरें नासलें म्हणून सकाळी बी उठलें आनी बेश्टी कोरी चाव घेतली. आख्खो दीस जॅकेटूच घालून न्हिदलेलें कित्याक मातसो जोर येतालो म्हाका. सो मम्मी म्हणपाक लागली आपूण तुका खिचडी करून दिता म्हणून खिचडी केली. तिणें म्हाका फिकी फिकीशी आनी टॅबलेट घेवन न्हीद म्हणपाक लागली म्हणून हांव टॅबलेट बी घेतलें. ती खिचडी खाल्ली बीन आनी न्हिदलें. तर डायरेक्ट मागीर म्हाका मम्मीन जेवपाक उठयलें. जेवपाक म्हटलें म्हाका शीत नाका आसलें म्हणून मम्मी म्हाका चपाती करून दिली आनी चिकन चिली केल्लेली ती इल्लीशी खाल्ली हांवें. सांजचें मागीर मातशें बरें दिसलें म्हाका उठना फुडें म्हणून भायर ह्यो गोडुल्यो जाल्ल्यो त्यो म्हाका दाखयताली म्हणून हांव येयलें आनी म्हटलें व्हिडिओ घेवया ल्हानसो एक. हातीन बियो दिल्ल्यो त्यो मम्मीन अश्योच उडयल्यो आनी तेज्यो गोडुल्यो जाल्ल्यो. मागीर सांजचे दीदी येयना फुडें दीदीक म्हटलें म्हाका कामार पाय. तेच्या पयलीं हांव आनी दीदी गेले च्या पिवपाक अमृतुल्यान. आमकां हांगासली च्या खूब आवडटा. सो मागीर थंयच्यान च्या बी पियाले येयले कामार यो जाल्यार हांगासर स्टॉक येयलेलो आनी भाभीन म्हाका एक मेसेज फॉरवर्ड केले. तेज्या स्टुडंटान म्हाका लागून धाडलेली ती. ते खंय म्हाजे सगळे व्हिडिओ पळयता आनी म्हाका क्यूटसो एक व्हिडिओय धाडलेलो तेणीन तो सकयल आहा. तर तेका हांवें एक रिप्लाय बरयलेली. तर आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. थँक्यू फॉर वॉचिंग.